आज म्हाका बरी खुशालकाय भोगल्ली. कित्याक म्हाका UKसून देखून हे विडियो धाडटाले आमचे हिंगाचे भाव बाब जॉन. कित्याक ताका सोगदांचे आमचे भाशेन ताकाय आमगे गोंयचो हेचो मोग आसा. भायर आसूं परदेसां आसूं सदां विडियो धाडटालो. जी हिंगा आखे फूट स्टेप्स गेले मरे म्हाका थिंगा लोकांनी हें धाडलां तें धाडलां. तेन्ना हो वोट म्हाका लागना ताका लागून हांव डॅडीक रिकमेंड केलें हेचो हेजे MLA कडच्यानसून कितें जाता जाल्यार चोय. आनी डॅडी MLA कडेन उलयलें म्हणटच आमगे बाबा अतुल बाजा कडेन रोकडो तेणें WRDA मनशे हाडून इन्स्पेक्शन करून रोकडें फाटाफाट एक चार दिसां मदें हे आमकां एक बरी गोश्ट आमकां कोण दिली. कित्याक लोकांक हार्डशीप जाताली फकत सिनियर सिटिजनाक न्हू बायल मनशांक भुरग्यांक. आज आमची सायन्सां आर्ट्सां न्हू जायतो भुरगीं सगळ्यां फॅमिली आपणें भुरग्यां बी घेवन तें येताय तेन्ना हिंग देंवपाक त्रास जाताले. कित्याक हिंग स्टेप नाल्लोली आनी हिंगा देंवपाक सिनियर सिटिजन जावं आमकां एक डिजेबल कोणें आहाय जाल्यार बी तें त्रास जाताले. म्हणटरी आयज आमचें केलता एक बाब आमगे लोकोजी सरान हिंग इनिशिएट घेयलें की मुखार सरलो आनी आंतर बाजार आमगे MLA सरा मेन हे मुखार सरून हें काम केलें. ताका लागून हांव तेका काळजान थोन देव करपाक सोदता. आज म्हाका खुशी भोगता की हे स्टेप दोनी सायडीन जाले आनी हांव पयले काळजांतान बाबा आमच्या बाबा अंतर बाजाक ताणें ताबडतोब हें एक्शन घेयलें म्हूण हांव ताका काळजांतान देबोर कर म्हणटा. कित्याक आज सिनियर सिटिजनान म्हाका फोन केले की आमकां एकदम दोन चार दिसां भितर केलें ताणें आनी आमी हॅप्पी म्हणून आनी तेचे भाशेन हांव WRDA मिनिस्टर बाबा सुभाष शिरोडकाराक काळजांतान देव बरो कर म्हणटा. ताणें इमिजिएटली स्टाफाक सांगलें की वचोन हें इमिजिएटली हें सारकें कराय म्हूण. गांव म्हणल्यार आमचें घर कितें वायट बरें जाता तें तुमी तुमचे इनिशिएटीव घेयाय आनी कोणाक गेले जायत तुमचे कडेन येतले वायट सांगपाक वा तसलो तसो जायत जाय चाडयताय. बट चाडयत तो मनीस तो सदां सारको आसना. तूं कितकोन दाखयता त्या लोकांक नदरी येता. आनी हांव सांगूं सोदतां हें एक्चुली इशू घेवपाक जाय आसलो पंचायतीन. पयर हाटी दिसांनी हांवें प्रेस घेयलोले हिंगा प्रेसाचेर येयलोलो आनी हांवें इतलें म्हणलोलें